झेडपीचे सदस्य नगरपालिकेचे अध्यक्ष हंगा उपस्थित आशिल्ले भावना भयणो आज कार्यक्रम लहानसोच पूण एक दोन विशय गांव सांगपाक मुद्दम आपयले ताचो विस्तार जावचो अशें म्हाका दिसता. व्हडलें हांव भाशण करतो ना पूण एक दोनूच कन्सेप्टांचे म्हणजे अशा संस्था असे कार्य हो एक मचळो घेवन आमी सबंद गोवा बरोबर वचपाचो संकल्प आमी ठरयल्लो आसा. त्यामुळे आज दोनूच विशयाचेर हांव मातशें फोकस करतलो. तातूंत म्हजे एक आत्ता जो विशय आमी तुमचे समोर दवरला जे श्रमधाम कन्सेप्ट आसा तो ते सुरवाते पासून एंड पर्यंत कसो कितें जालो हे स्वरूप आमी दवरले आसा. म्हाकाय म्हाकाय इतलो कॉन्फिडंस नाशिल्लो अशें जावंक शकता पूण एक जुनी जी पद्दत आसा आमची म्हणजे सादारणशे 50-100 वर्सां पयली गेल्ले जाय जाल्यार पयशांक मोल नासतले. गांवांचे जे लोक आसता प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद गांवच्या लोकांकडे आशिल्ली. ते मनीसपण गांवपण हे सगळे गजाली हांवें म्हज्या ल्हानपणांत पळयल्यो म्हज्या आज्या बापाय कडच्या सगळ्यांनी ती परंपरा. सादी गजाल हांव आनी हाजे उदाहरण दिता कशें जर तुमचे एखाद्या वेळेर तुमी ताचो अनुभव घेतलो आसलो तुमच्या आईन तर निश्चित घेतलो आसलो म्हणजे आई बाबान भाग कोणी तरी घेतलो आसलो. घरा कडेन जर एखादो मनीस जर आयला आसत जाल्यार साखर नासत जर लायक न्ही फाटल्यान एक कप घेवपाचे गुळम घेवपाचे आनी फाटल्या रातल्यान शेजाऱ्याक वचून धांवप आनी तो शेजारी बी तितलोच प्रेमान जो आसा न्ही म्हणजे ताका गांवची परंपरा न्ही ताका साखर दितलो म्हजे कडेन जेन्ना साखर येता तो परत ती साखर दितलो म्हणजे तांदूळ आसूं दी किंवा कितेंय आसूं दी म्हणजे खंयचोच मनीस उपाशी पडनाशिल्लो. खंयच्याच मनशाचें काम जर फाटल्यान उरलें आसा जर जायत न्ही दर एक गांवचो मनीस आसा न्ही ताका मदत करतलो ही आमची परंपरा. बट तीच परंपरा परत एकदां जिवंत आमच्यानी करूंक जातले न्ही असो एक हांवें प्रयत्न ह्या शब्दान संकल्पनेन फुडें हाडलो. आनी सुरवातेक आमी दोनूच घरां घेतिल्लीं आनी दोन घरां खरें म्हळ्यार देव दुर्लभ म्हजे कार्यकर्ते म्हणटा हांव काणकोण मतदारसंघाचे कार्यकर्ते भारतीय पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणजे ज्या कार्यकर्त्याक खरें म्हळ्यार कोणाचे केन्ना आसतानी एक विकास किंवा खरें हातांत घेवपाची गरज ना म्हणजे आर्थीक दिशेन सदन जो कार्यकर्तो आसा समजा आमचे चंदा बाय आसा तर जायत न्ही चंदा बाय आसा जायत न्ही ताजे वेवस्थीत चलता पण ते स्वता मताचेर ते चोबो घेतले मागीर तो चिर दोन पाळ आसा तर जायत न्ही अशा सगळ्या कार्यकर्त्यांनी जे काम केले आणि त्यातून हांव सुद्धा आणि प्रेरित झालो अशा तऱ्हेचे कार्यकर्ते असं जर जायत न्ही तर हांव सांगता की 20 घरां आम्ही अवघ्या 2.5 महिने कंप्लीट केली म्हणजे ज्या परिस्थिती म्हणजे आजही गोंयांत सबंद गोंय भरपूर जर जायत न्ही सादारण 2-3% लोक जे आसा तेंचा अशी परिस्थिती आसा जे तुमच्याय मतदारसंघात असंच असा आणि सामूहिक प्रयत्नान केले जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता कठीण कांयच ना. हांवें 20 कंप्लीट केली पयलो हांव म्हज्याच पडले दिसाक ते साकोडेची घर पडली म्हज्या तकलेन विशय आशिल्लो गणेश बाबा सांगले की म्हाका त्या घरा कडेन वचून येवपाक जाय. हांव काल तेणी गेलो पयलीं ती सरपंच पंच सगळ्यांक ताणें आपयलें ताणें हांव सांगता तें घर बांदपाचें हांव संकल्प सोडून आयलो म्हणल्यार हांवें प्रेसा माध्यमांत सांगलें तें घर म्हाका बांदपाक जाय म्हाका सद 2 दिसां भितर आसा मागीर तें घर बांदपा खातीर म्हाका अशे लोक आयले की एक घर बांदपाक कितले पयशे करता हांव म्हणजे सादारणशें श्रमदान संकल्पनेंतल्यान म्हाका एक 8 लाख खर्च येता म्हणून सांगलें. काल 2 दिसां भितर म्हजे कडेन 4 लाख उबी जाले 2 दिसांक ते त्या घरा मागीर ते मागीर थंयचे लोक म्हणले परत आमी बसुया कोण चिरे दितले कोण रेव दितले कोण आनी कितें दितले आमी श्रमदान घेतले म्हाका सांग तशें हांवें म्हज्या बॉल्सांनी घालपाक करता हांव एक माध्यम आयला तो विशय दवरला आनी लोक ते ऑटोमॅटीक तें काम करता म्हणजे आमी सगळीं लोकप्रतिनिधी म्हणजे आमी अशा तरेचें काम आमी करपाक शकले गावपाक शकले म्हणजे म्हजे पूर्ण सरकार तुमकां मेळटलें म्हणजे निदान समजा 40 चेपे आसत जर जायतली जाल्यार आमी एक तरी आमदनी करपाक येता केली जे सगळो झेडपी मदल घेवन करपाक म्हणजे बाकी गांवचे लोक आसा सरकारान आसा न्ही ताका कशा तरेन ताका हें दिवपाक जाय म्हणजे हें अशा असो जर ट्रेंड सुरू जालो जर जायत न्ही सदांच आमी सरकाराचेर डिपेंड रावता आनी एक वळखी जाता परिस्थिती ते एक भाटकाराच्या जाग्यांक आसता भाटकार जाग्यांक वचिना ताजे पेपर नासता आनी त्यामुळे तो त्यो घर अटल आसा आसूं दी की पंतप्रधान आवास आसूं दी तो क्लीन करपाक शकना आनी मागीर आमी अशेंच सोडून दिता जेम तेम आमी कोणी दिल्यार ताका इलेक्शनाचे 1000-2000 ताजे आतां उडयला बरोबर न्ही त्या नंतर परत आमी थंय वचना
जायना न्ही तशें तूं कर. पूण ह्या संकल्पनेन आसतना ताजें घर जावपाक शकता. आमी जितकी घरां बांदली पळय आसा न्ही ती विडो आसा, डिजेबल आसा, अशे तरेचे राज्य आसा. ह्या वर्सा आमचो संकल्प 100 घरां आमी कंप्लीट करतले. तशें जर सगळ्यांनी जर तो क्वेश्चन आमी जर करूया अशें म्हणलें जायत न्ही, बरो प्लॅन करून ते केलें जायत न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता तें की तशें घर जावपाक शकता. हांव आसा विशेष चड उलयना. आमी एक दीस नॉर्थ गोवा जेपीचे सगळे सदस्य एक दिसा काणकोण मतदारसंघ विजीट करचे, कार्यकर्त्या कडेन इंट्रॅक्शन करचें, आमी तुमी कशें केलें आनी आमचे कडेन म्हणजे तुमचे कडेन आमकां स्फुर्ती मेळटली, आमच्याय कार्यकर्त्यांक जे स्फुर्ती आसा न्ही तुमकां मेळटली. त्यामुळे सबंद गोवा भर प्रसार जावचो. काल हांव विधानसभेक सांगलां की सगळे आमदार उत्सीक आसा बाकी बरेच जाण, सगळ्यांनी अशें दवरतात न्ही केवळ सरकारच करतलें अशें ना, रावता आमी कशे तरी करपाक येतात असो एक बरो लेसन जर आमी आनी एक पूर्ण गोंयाक न्ही देशभर एग्जाम्पल सेट करतले. शब्दानंद जर वर्साक जर आमी 200-300 घर बांदपाक जर शकले जर जायत न्ही सगळें मेळून आमकां सगळें मेळून असो एक पॉझिटीव्ह आमचे मनाक आयले जाता ती जावंक शकता. तें जावचें अशें म्हाजी एक प्रमाणीक इच्छा आसा आनी आमी हें करूंक शकता. मागीर आमी तशें झेडपी म्हळ्यार तशें ना म्हळ्यार तो एक वॉटराच्या बाबतीत पळयल्यार 75% आमदारच तो बरोबर न्ही. तुजें ना म्हळ्यार 15-20,000 वोटींग आसात आसा, आं 20,000 आसात ना म्हळ्यार त्या खातीर आसा. म्हणून तसो एक विशय तुमचे कडेन दवरप आनी केन्ना तरी काणकोणांत तुमी एक दीस आमचे बरोबर सहभोजन तुमी सगळ्यांनी करचें. केन्ना तरी सकाळी आयले दनपर जेवले प्रसन्न केले कार्यकर्ते इंट्रॅक्शन केलें आनी केलें अशें करतले. आज दुसरो विशेश जो कार्यक्रम आमी मुद्दम आपोवप म्हणजे ते निमंत्रण दितलो. दर वर्सा आमी लोकोत्सव करतात म्हणजे केन्ना केन्ना सुरवातेक त्रास जातालो. पूण आज कशें गोंय म्हणटा की आमी भायर गेले तर जायत न्ही, सहज म्हणजे राज्यांत गेले तर जायत न्ही. तो म्हणटा आमचो फ्रेंड आसतात न्हू गोवा की फेनिकी पोर्टल लायगर तो थंयच्यान स्टार्ट करता बरोबर. म्हणजे आमी सगळे एक्टींग शिकणारे आनी आमकांय दिया ते सगळे अशें तरेचे म्हणजे अमृत कशें तें आमकांय प्रसन्न करतले. आनी गोंयच्या संदर्भांत इमेज आसा एक वेगळ्या तरेन प्रेझेंट केल्ले आसा की आमी समजा आमी परत दुसरे एक मित्र आसा जायत न्ही तो गोवा मेरेन येता काय विचारता. ताका सांग हांव काणकोण रावता, हांव मडगांव रावता, हांव गांव सावड्डे रावता. ताका तें कळना. ताका गोवा म्हळ्यार कशें ती नॉर्थ सायडचे कलंगूट बागा बीच बाकी सगळे दोनशे बीच पणजे आनी ओल्ड गोवा चर्च बाकी सगळे इतलें म्हणजे गोवा म्हणटा हे तशें तिकडे फीट आसा. म्हणजे गोंय रिमोट गोंयांतली किंवा भितरल्या गोंयांतली जी माणुसकी जी संस्कृती परंपरा आसा न्ही ती आज पर्यंत ज्या तरेन देशा समोर जगा समोर वचपाक जाय ती गेली ना. आनी त्यामुळे तेमकां अशे तरेच्यो गजाली जे आमट शेवटी बाकी लोक आसा न्ही वेगळ्या दर्जेन पळयता. मागीर तो एक हट्टासो प्रयत्न आनी तो सातत्यान आमी लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान गोंयची संस्कृती कितें गोंय म्हळ्यार कितें हें प्रेजेंट करपाचो प्रयत्न करता. आनी फाटल्या वर्सा चडसो आमकां कॉन्फिडंस जालो की फाटल्या वर्सा जे आसा 2,00,000 लोक आयले देशभरांतल्यान सामके. म्हणजे हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही किंवां अशा तरेचे ट्युरिजमाच्या माध्यमांतल्यान गोंयची संस्कृती एक फुडल्या काळांत जे आसा न्ही की काणकोण तालुको गोंयच्या संस्कृतीचें हब जावंक शकतले. गोंयची गोंय मूळ गोंयचेर पळोवपाक वचपाक आसा जायत न्ही आमी काणकोण पळोवपाक शकता काय न्ही असो एक पळोवपाक. म्हणजे केवळ काणकोणचो विशय न्ही बाकी सगळे कडेन गोंयची संस्कृती प्रोटेक्ट करपाक जाय ग्रामीण भागांतल्या सगळ्यांक. मग त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न चालू आसा. ह्या वर्सा आमी लास्ट आमी राष्ट्रपती काडपाक जाय बाकी सगळे केन्ना असो एक आदर्श ग्रामीण संकल्पना आमी मांडून ती पूर्णपणे सगळ्यां समोर दवरपाची. तातूंत कॉन्फरन्सान येवन परमनंट 365 days हें सेंटर जावंक शकता काय ज्या कोणाक रावपाची वेवस्था कोणते गोंयची कल्चर कोणाक शिकपाक जाय आसात न्ही ती मेळपाक जाय असो जर आग्रह आसा असो तो प्रयत्न आसा. आनी तो कार्यक्रम आमी 10-10 December आज विधानसभेत तो परत आनी विधानसभा जावचें ना आमचे तो परत मागीर जानेवारी. त्यामुळे विधानसभेचें औचित्य साधून तुमकां आफयलां आनी तो मॅसेज परत आमी आमचे कार्यकर्ते तुमचे कडेन येतले तुमी तांकां सहकार्य करचे म्हणजे पंच सरपंच बाकी तुमचे पंगड आसा एक अवेरनेस सबंद गोवा वर करप. आनी ह्या वर्सांतल्यान साधारणशें म्हणजे कशें एक पॉझिटीव आमी जर 2,00,000 लोक जर आपयले 3,00,000 लोक आपयले तर जायत न्ही तातूंतले साधारणशें आमकां एक 25% लोक जर जे आसा न्ही पॉझिटीव थिंकींग विचार केलो जाता ताचो प्रसार आसा न्ही तो अशें एक मनशान जर
धारणा समजली जाती तो प्रतिसाद येत असतो म्हणजे साधने असो माउथ टू माउथ प्रोफेसी म्हणजे प्रॅक्टिकल जे कितें चल्लं आसा त्या परिशिवायचे लक्षात घेतलं की त्या शिक्षणाचा आमचो प्रयत्न असा त्यामुळे श्रमधाम कन्सेप्ट आणि लोकोत्सवाचं निमंत्रण आज विशेष करून तुमका दिवो आणि थोडासो तुमचो या सगळ्या बरे कामाक पॉझिटिव्ह एक व्हायब्रेशन येवपा खातीर तुमकां फेलिसिट करप असो एक ल्हानसो कार्यक्रम आपलो आसा.